अख्खे इंडियेक सांगता आमी आदिवासी लोक आमी हे वयर काडला आमच्या बारीक समाजान हे वयर काडलेले आसा आणि तुमकां स्थान दिल्ले आसा हे मोला मान बांदपाक न्हू हे झाडाचे मून आमी एसटी समाज म्हणजे झाडाचे मून आमी हे आमचेर तुम्ही बोललेले आमी तुमकां गव्हर्मेंटाक राजा केल्ले आसा तुमकां राजा केल्ले आसा आमी गव्हर्मेंटाक तुमकां हे आमचे नश्ट करपाक न्हू राजा करो तुम्ही आज राम सुद्धा हांगा येयल्लो राम सुद्धा पळोवपाक येयल्लो आसा आणि हे प्रजा कशी आसा ती रामान सुद्धा दाखयल्ली आसा स्वता प्रजा कशी आसा ती आपल्याची प्रजा कशी कशी लढटा कशी आपल्याची प्रजा आपल्याच्या प्रती हे करता ती स्वता आपूण वेश बदलून येयल्लो आसा राम आणि हो आमचो हे गव्हर्मेंट कितें हे आमचो वायच हो आमचो हो सरपंच आसा एक हांगा 14 दीस आमी हंगर स्ट्रायक करता आमचे भुरगे तेंची एक नजर सुद्धा तेणें घालूंक ना हांव चलो हांव ल्हानपणांसून ह्या वाठारांत वाडलोलो त्या वांगडा काम केल्लो स्वता म्हाज्या हातान पिकास खरें उदय घेवन त्या वांगडा काम केल्लें आमी एसटी समाजाचे लोक बारीक समाजाचे लोक आयज आमी एक फुडें पावल्ले आसा हेंच्या वांगडा काम करून ह्या गांवांत आमी खूब पळयलां तशें हे तळे सदांच आमी हे तळ्याचेर नजर पडटा आमची ह्या तळ्याचेर बरें सुंदर तळे अशें दिसता मनान कितें हेजेर कितें तळ्याचेर बरें कितें जावचें अख्खे गोंयाची कितें आहा हेजी सुंदरता आहा ती एडमायर करची अशें आमकां दिसता पूण म्हाका दिसता तशें अख्खे इंडियेक तशें गोंयांत हें दिसचें अख्खे लोकांक दिसचें नॅचरल ब्युटी एडमायर करची लोकांनी आनी ते बरे कामाक ते यूज करचे आनी हांव गव्हर्मेंटा कडेन अपील करता आनी गव्हर्मेंटाक सांगपाक सोदता डोंट डिस्ट्रॉय करूं नाका आमचो गांव ऑलरेडी आमच्या गांवांत एक व्हडली घाण म्हणटा ती एक इंदिरानगरीची घाण हाडून आमकां सोडलेली आसा आनी आमची शेतां आमी रोयताले हांव ल्हानपणांसून हांगा वाडलेले आसा तशेंच आमी व्हडले जाले आतां शेतां सगळीं नश्ट केली आमी स्वता आमी नुस्त्याक वयताले थंयसर नुस्तें मारपाक वयताले आयज ते आमचे नश्ट केल्ले आसा नुस्तें आमकां विकतें खावचें पडटा आमी नुस्तें केन्नाच विकतें खायना आसले स्वता हांव काटायगेर वयतालो स्वता आमी आदिवासी लोक ह्या वाठारांत हांगा व्हडले जाला आतां तशेंच आमच्या वांगडा कितलेशेच लोक आसा अशेंच हे व्हडले अशेंच वाडलेले आसा आनी आमचें जीवन आसा तें हितूनच जगलेलें आसा पूण हे हो गव्हर्मेंट आमकां नश्ट करपाक सोदता ही फकाणां करता आमचो गव्हर्मेंट हो आमची फकाणां करता हे बारीक समाजाची फकाणां करता आमकां अशें दिसता आनी अशें दिसून येता आमकां हे तळे आसा हे तळ्याचेर आमचें पोट भरलेलें आसा ही म्हाजी आई म्हज्या दुकानसून दुकान येता तळ्यासून म्हाज्या ही आई म्हाजी स्वता आमी स्वता म्हाज्या हातांनी हांवें पिकास पुरा हे पिकास खरें घेवन आमी पोट भरलेलें म्हाजें पोट भरलां ह्या आईन म्हाजें सकयल आसा लायव आसा ते लिपोंक ना अजून सुद्दां खरें आसा पळया येवन अख्ख्या गोंयाक हांव अपील करता सांगता पळया येवन सकयल कशें आसा तें आनी कशें पोट भरता ते आमी ते तळे आसा न्हू ते आमची जिवनदाय न्हू ते डिस्ट्रॅक्ट करनाका हांव सांगता अख्खे गव्हर्मेंटाक सांगता अख्खे हांगा तूं गोंया चिमलकार न्हू आमचे हे आमचे गोवा आनी अख्खे इंडियेक सांगता आमी आदिवासी लोक आमी हे वयर काडला आमच्या बारीक समाजान हे वयर काडलेले आसा आणि तुमकां स्थान दिल्ले आसा हे मोला मान बांदपाक न्हू हे मोला बांदपाक तुमकां स्थान दिवंक न्हू आमी पयलीं आमी बारीक बी हेजे मूल आमी हे झाडाचे मून आमी एसटी समाज म्हणजे झाडाचे मून आमी हे आमचेर तुम्ही बोललेले आमी तुमकां गव्हर्मेंटाक राजा केल्ले आसा तुमकां राजा केल्ले आसा आमी गव्हर्मेंटाक तुमकां हे आमचे नश्ट करपाक न्हू राजा करो तुम्ही आज राम सुद्धा हांगा येयल्लो राम सुद्धा पळोवपाक येयल्लो आसा आणि हे प्रजा कशी आसा ती रामान सुद्धा दाखयल्ली आसा स्वता प्रजा कशी आसा ती आपल्याची प्रजा कशी कशी लढटा कशी आपल्याची प्रजा आपल्याच्या प्रती हे करता ती स्वता आपूण वेश बदलून येयल्लो आसा राम आणि हो आमचो हे गव्हर्मेंट कितें हे आमचो वायच हो आमचो हो सरपंच आसा एक हांगा 14 दीस आमी हंगर स्ट्रायक करता आमचे भुरगे तेंची एक नजर सुद्धा तेणें घालूंक ना ही इज अ सेल्फिश म्हाका दिसता हे नजरे मुखार तो दिसो अशें दिसना आमकां ह्या गांवकारांक तेणें आमचो विश्वासघात केल्लो आसा सारको विश्वासघात केल्लो आसा ह्या सरपंचान मेन मुद्दो तर आहा सरपंचान तर उतर दिवंक नासलें आयचे ही घटना जावचे ना केन्नाच ही जो सूत्रधार आसा मेन सूत्र तेणें हांगा येवचो माफी मागची आमची सगळ्यांची माफी आपूण चुकलो
आमी ताका चुकलो ते क्षमा करपाक रेडी आसा. यो हांगा हांगा बस, आपूण चुकलो म्हणून सांग आमकां. आमी ताका क्षमा दिला. आनी आनी हे युनिटी मॉल स्क्रॅप करचे आनी आमकां बरे प्रोजेक्ट दिवचे हांगा. तशें अजय भवन आमकां सांगला पळय, तशें आमकां हांगा ते ब्युटिफिकेशन बायोडायवर्सिटी दिवची, अशी दिवची आमकां बरें हेच्या खातीर. आनी हांव तशेंच हेच न्हू, आमचे वाठाराचे लोक आसा, गांवचे लोक आसा न्हू, चिंबला हे आसा, पणजे आसा, तशेंच सांताक्रूज आसा, मेर्शी आसा, तांकां हांव सांगूंक सोदता, हे तळ्याचे उदीक जेन्ना आमकां उदकाची गरज पडटली न्हू, हे तळ्याचे उदीक आमकां यूज जातले केन्ना तरी. आनी आमकां आपले यो हांगा आमकां कॉन्ट्रिब्युशन दिया तुमचें. आमकां तुमकां मनाक सॅटिस्फॅक्शन दिसतलें आमी हांगा हे तळ्याचें उदीक आयज खाता तेन्ना आमी हांगा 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 आमकां हांकां सपोर्ट केल्लो, ह्या गांवकारांक सपोर्ट केल्लो म्हणून आयज आमी तळ्याचें उदीक खाता. जे असो हो प्रसंग केन्ना हाडूंक दिनाका, आमकां सपोर्ट करा. बाकीचे सगळे वाठाराचे 30 वाडी वाठाराचे लोक आसा ते आमकां एक सपोर्ट करा आनी हो स्टेप भायर मारा. हें म्हजें आव्हान सगळ्यांक. चिमोलकार हे सगळ्यांक. तर तुम्ही आयकलें राजेंद्र कसो उलयलो पळय तो, इमोशनल जाले सगळे. तुम्ही पळोवंक शकता सगळीं इमोशनल जालेलीं आहा, बायलां पासून इमोशनल जालेलीं आहा, कित्याक ह्या तळ्याचे तांकां लगाव जालेलो आहा. तर हो तेंचो जो उलो आहा तो सरकारा पर्यंत पावतलो काय वो ना हें आमी नको, पूण पावोंक जावो. तेंचो पळय हो आहा तो उलो पावपाक जावो अशें तरी आमकां दिसता. आनी सदमतां राजेंद्र बाबान जे भाशेन सारकें इमोशनल तें पळय आयज ताणें भाशण दिलें, आनी हे सरकार तरी मातशें कानान घेतलो आनी तेंची जी डिमांड आहा युनिटी मॉल स्क्रॅप करपाक स्क्रॅप करतलो.